नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर येवकार. हांव गौरीश परब आमोणकर. गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारुया हेडलायन्साचेर. लोकांक जाय तेच आमी करतले. लोकचळवळ सभेंतल्या मागण्यांचेर विचार करून घेतले निर्णय, सांगता मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत. येवपी शियाळी अधिवेशनात विधेयकां सादर करपाक मंत्रिमंडळाची मान्यताय. 4 विधेयकां जातली सादर. मुख्यमंत्र्याची मंत्रिमंडळ बसके उपरांत म्हायती. सेरावले बेकायदेशीरपणान केल्ले धिरयांचें आयोजन. अधिकारी धाड घालपाक येता हें कळतकीच धिरयेकारांनी काडल्यो फुज्ज्यो. कारंजाच्या नुस्त्यांचेर दिल्ल्या अहवालाचेर बरोच बोवाळ. ह्या संदर्भात उपसंचालकाक निवेदन भेटोवन हें नुस्तें खावप काय ना हाचेर गोंय विद्यापिठान 3 दिसांनी दिवचें स्पश्टीकरण, रापोणकरांची मागणी. पर्वरे देव खाप्रेश्वराच्या रस्त्या कडले डांबरीकरणाचें काम 2 ते 3 दिसांनी घेतले हातात. पीडब्ल्यूडी मंत्र्याचें आश्वासन. रस्तो दुरुस्त करपाक कळाव जाल्ल्यान मंत्री रोहन खंवटेन दिल्ली रस्त्यार देंवपाची शिटकावणी. 2025 वर्सा दक्षिण गोंयांत वट्ट 1236 अपघातांची नोंद. 2024 परस 2025 रस्ते अपघातात 5% उणाव. येरादारी पुलीस उपअधिक्षक राजेंद्र प्रभुदेसायची म्हायती. आनी आतां खबरो विस्तारात. पणजेच्या बसकेंत जाल्ल्या मागण्यांचें निवेदन म्हजे मेरेन पावलां. ताचेर विचार करून निर्णय घेतले. लोकांक जाय तेच आमी करतले, अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें सांगलें. मंत्रिमंडळ बसके उपरांत तो उलयतालो. गोंय वाटोवपा खातीर नगर नियोजन कायद्यांतल्यान कलम 17(2) आनी 39A रद्द करपा वांगडा भायल्या लोकांक जमीन विकपाचेर निर्बंध हाडपाची मागणी मंगळारच्या बसकेंत जाल्ली. खुबशे लोक जे आतां जमा जाल्ले बीन आनी गव्हर्मेंटा अगेन्स्ट आनी बँक कॉलोनी अगेन्स्ट. तितून केसीबीचे थोडे अमेंडमेंट्स आहा, ते चेंज करचे बी म्हणून तेंच्यांनी हे डिमांड केल्या कालची जी मिटींग जाली तितून. 17(2) आणि 39, 39 स्क्रॅप कर म्हणटा ते. स्क्रॅप करचे म्हणून डिमांड आहा. तांच्यांनी कालच्या मिटिंगेच्या उपरांत तांच्यांनी आपले डिमांड्स दवरल्या लोकांच्या मुखार. सरकाराकूय रिप्रेझेंटेशन धाडून दिल्या. I go through it. पूण सीएम, लोकांक नाका आसा त्याच अमेंडमेंटा खातीर सरकारूच लोकांच्याच पयशान ते केसीबीन लढटा सेव्हन. लोकांक जाय तेच आमी करतले. सेरावले वाठारांत बेकायदेशीरपणान धिरयांचें आयोजन केल्लें. जिल्लो अधिकाऱ्याक हे विशीं म्हायती मेळ्ळ्या उपरांत तांणी पळोवणी करपाक मामलेदाराक घडणूक थळाचेर धाडलो. मात मामलेदार येवच्या पयलींच धिरयेकारांनी थंयच्यान पळ काडली. पळयात पुराय बातमी. पयल्या बॉयजांक एक कळोवणी आहा. हांव सगळें सगळें समतलें आनी हेजेर काम करता न्हू. जे आमी गेमी चलयताय, तुमी गेमी येताय, ते गेम बरे भाशेन जाताय. सद्या तुमी हांव म्हाका दिश्टी पडले अशें करून हे गेम चलता आसतना तुमी बरे भाशेन चोयन चोयन वयताय, बरे भाशेन आयकताय लोकांले. फकत एक मातशें पॉयंट मिस्टेक जालो आहा हितून, ते विडियो आनी विडियो कॉलिंग हें मातशें करूं नाकाय. ते आतां 2-3 विडियो गेमीचे व्हायरल जाले आनी ताका लागून ताणें जे कोण चलयता तेजे पेज येयलो आहा. हांव सजमता सगळे कोण सगळे एकठांय जावन हें काम करता मु. मुगे एरिया, तुगे एरिया, हांव तेगेलो, तूं मुगेलो, तसो कांय ना. बरे भाशेन. आनी कोण आतां येताय ते गेम चोवपाक, मागीर वयर बांदाचेर रावताय, तेंचे बरोबर रावन कोण कितें काडटा, विडियो काडटा, जावं कोण चोयनू रावपा जाय. कोण विडियो काडटा, कोण विडियो कॉलिंग करता. विडियो कॉलिंग करता तुमी चोयले जाल्यार ताका, बाबा हे बंद कर रे म्हूण सांगपाचें. हो कांयच तुमगेलो कित्याक आमी सगळे एकठांय जाल्यारूच तें काम जातलें. नाजाल्यार आतां समज आज आनी एक देखून विडियो व्हायरल जाल्यार ही गेम आमगेली स्टॉप जाताय. हांव आतां सजमता की हें उतरां आमी कितें सांगिल्ली ती तुमकां कळ्ळें आसता मू. आनी तेज्या जायतीं उतरां सांगून फायद ना. मातशें रिक्वेस्ट प्लीज, विडियो कॉलिंग आनी तो विडियो काडटाय तो आनी आनी कोण भलतो लोक विडियो काडटा जावं विडियो कॉलिंग दाखयता वयर बांदाचेर रावन आनी खंय आमगे भावान कोणें चोयलो जाल्यार तुमी ताका स्टॉप करपाक कायदो. आनी तुमकां भिरांत जाता ओ कितें जाता, मुगे नंबर नाजाल्यार कोड्याचे नंबर नाजाल्यार आनी उलो आसा तेंगे नंबर. जाय जाणां आहा तेंगे नंबर, कोणालो नंबराचे मरे ना, मुगे भावागे नंबराचे मरे. आनी जायते भुरगे आहाय, जॉनी आहा, जायते जाण आहाय, कोणाले नंबराचे करून मारे बाबा अशेंच विडियो काडटा एकलो, ताका स्टॉप करया. आनी समज आयज आयज दिसा आमकां विडियो समज येयलो न्ही जाल्यार आमगे सायन्साचो टायम पास आहा तो बंद पडटलो. प्लीज आयकाय आयकाय आनी हेजेर काम कराय. Thank you. बरें भशेन आयकाय. गोंयांत सध्या धिरयांचें आयोजन करपाक कायद्यान बंदी आसा, तरी पूण दक्षिण गोंयांत कांय कडेन बेकायदेशीरपणान धिरयांचें आयोजन करतना नदरेक आयला. बुधवारा सेरावले वाठारांत अशेंच बेकायदेशीरपणान धिरयांचें आयोजन केल्लें. हे धिरयो पळोवपा खातीर वाठारांत व्हडा संख्येन लोकांनी गर्दी केल्ली. मात हे विशीं जिल्लोधिकाऱ्याक म्हायती मेळ्ळे उपरांत तांणी पळोवणी करपाक मामलेदाराक घडणूक थळार धाडलो. मामलेदार येता म्हूण आयोजकांक सुलूस लागल्या उपरांत तांच्यांनी घडणूक थळा वयल्यान फुज्जो काडल्यो. आज आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळी सो की सेरावली असो इन्सिडंट जावपाचो आसा. So immediately we rush to the site along with my local talathi and म्हणल्यार ती जावपाक पावलो ना एज पर our information आनी थंय जें आमी पळयलें त्या प्रमाणे. सो आयची कांय जालें ना एटलिस्ट सेरावली. सो त्या एरियेक लोक आसले कितें आसले बीन तुमी गेल्ले? ना, लोक जमिल्ले थंय, but when we reach there they started moving. Bulls बीन दिसले? तशें कांय दिसलें ना, पण सांगपाक शकना कित्याक क्रावड खूब आशिल्लो. ओके. गोमंतक टीव्ही खातीर सेरावलेच्यान भीमा पाटील. जानेवारीच्या 12 तारखे सावन शियाळे अधिवेशनाक सुरवात जातली. ह्या अधिवेशनात विधेयकां सादर करपाक मंत्रिमंडळान मान्यताय दिल्या. 4 विधेयकां सादर जातली अशी म्हायती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिली. तशेंच हेर कांय म्हत्वाचे निर्णय मंत्रिमंडळ बसकेंत घेतले. भूसर्वेक्षण खात्यांत फील्ड सर्वेयराची 157 आनी अतिरिक्त संचालकांचें 1 पद भरपाक मंत्रिमंडळान मान्यताय दिल्या. राज्य कर्मचारी आयोगा वतीन भरती जातली अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. पहिलो agenda, there is the exchange of the land of the survey number 45/1 in the village Carmona in Salcete taluka. आमी एक्वायर्ड लँड केल्ली पळय न्हू, तेज्या जी दुसऱ्याच लँडांतल्यान रोड केलो, मागीर ती एक्सचेंज केल्या कार्मोणा विलेजीन. Okay, amendment to the business of the government of Goa for the allocation of the rule 1987 in captain of port डिपार्टमेंटांतले काही तांकां बिजनेस रुलात ऑलरेडी काही गजाली ऍड केल्ल्यो आसा. It is an release of the 5% of the amount which stand to the 41st quarterly granted to UTL for the GBBN. तो amount फाटलो pending आशिल्लो तो. Approval of the expenditure for the AI for the governance of the social impact workshop expenditure sanction. Work taken up in the Ravindra Bhavan Madgaon ताका approval. Proposal for the further amendment of the Goa Value Added Tax Act 2025 and the introduction of the Goa Value Added Tax Amendment Bill 2026 एका कळटलें कॅबिनेट एका येतलो सेशनाक तितूर एक 2-3 गजाली ज्यो आसा पळय न्ही, म्हणजे is करपा खातीर केल्लें हें आहा. ओके, कमींग सेशनाक तेजेर हें करता. Ex post facto approval for the Birsa Munda जयंतीच्या प्रोग्रामा खातीर that is an approximately 16 crores of rupees. Proposal for the withdrawal of the Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita Bill 2024 legislature Goa हें करपा खातीर. Remuneration for the empanelment list of the subject expert of the government college under the director of the higher education pay scale एक कॉन्ट्रॅक्ट बेसीसचेर आहा तांची सारकी करपा खातीर हायर एड्युकेशनांतली. Amendment to the act rule of the Goa agriculture procedure of the livestock marketing act 2027 हाका अमेंडमेंट केला. Proposal for the amendment and review of the order of the high level empowered committee for the inter departmental committee officers related to 2014-428 regarding the final sanctioning strengthen of the directorate of the land and records consequent increasing the sanctioning strength by inclusions. तांची strength जी आहा पळय न्हू ती वाडयल्या. Field surveyor 157 post, inclusion of the 1 post of the additional director in the settlement and land record ह्या डिपार्टमेंटात. It is detail आहा तेजे. 1 फील्ड सर्वेयरचे 157 पोस्ट जातले, इन्क्रीज फील्ड सर्वेयर वाडयल्या आनी 1 post of the additional director. गोंयच्या कारंजळे दर्यादेगेर धरिल्ल्या नुस्त्यांनी जड धातूंचे चड प्रमाणांत आशिल्ल्याचो अहवाल गोंय विद्यापीठाच्या संशोधकांनी केल्ल्या नव्या वैज्ञानिक अभ्यासांतल्यान दिल्ल्यान कारंजळच्या रापोणकारांनी खळ तिडक उक्तायत नुस्तेमारी उपसंचालकाक निवेदन सादर केलां. तशेंच लोकांनी नुस्तें खावचें काय ना हाचेर लेगीत गोंय विद्यापीठान आनी एनआयओन 3 दिसां भितर स्पश्टीकरण दिवचें अशी तांच्यांनी मागणी केल्या. गोंयच्या करंजळे दर्यादेगेर धरिल्ल्या नुस्त्यांनी चड धातू चड प्रमाणात आसता असो अहवाल गोंय विद्यापीठाच्या संशोधकांनी सादर केल्ल्या नव्या वैज्ञानिक अभ्यासांतल्यान जारी केल्लो. तशेंच नेमान हे नुस्तें खाल्ल्यार भलायकेचो धोको निर्माण जावंक शकता अशी शिटकावणी दिल्ली. त्या उपरांत अहवालाचेर करंजळेच्या रापोणकारांनी खर तिडक उक्तायल्ली. करंजळेच्या नुस्त्या बाबतीत फकत लोकांची दिशा भूल करपाचो यत्न चल्ला. हांगा पर्यटना संदर्भात वावर वाडोवपाचें फकत काम चल्ला. प्रदूषण नुस्त्यांत मेळटा म्हणून छापून आयला, मात तें प्रदूषण येयला खंयच्यान तें कोण सोदतलो? ह्या अहवालान आमच्या रापोणकाराच्या पोटार हावळ हाडला. मार्केटांत लेगीत करंजळेचें नुस्तें घेयना खंय. रापोणकारांक कित्याक सतायता? आमी हो पुर्वजांचो वेवसाय सोडून वचपाचें खंय? ह्या संदर्भात नुस्तेमारी उपसंचालकाक निवेदन सादर केला. तशेंच लोकांनी नुस्तें खावचें काय ना हाजेरय गोंय विद्यापीठान आनी एनआयओन 3 दिसां भितर स्पश्टीकरण दिवचें अशी मागणी रापोणकारांनी केला. तशेंच न्याय मेळपा खातीर हायकोर्टाच्या दारार लेगीत वचपाची तयारी रापोणकारांनी दाखयला. फिशरी डिपार्टमेंटान आमकां डिप्युटी डायरेक्टरान आमकां आन्सर केला, आमकां कांयच खबर ना म्हूण जें पोल्युशन कितें जालां कितें जालां कितें घडलां पूण तें पूण एनआयओच्या सायंटिस्टान हो रिपोर्ट पब्लीश करपाक व्हायरल करपाक विडियो सगळे हेका मिडियाक हें कारण कितें? हें कारण एकूच जायना आहा, हें हॉटेल लॉबी सगळी. जेन्ना थिंगा 2 हॉटेल येता, एक 5 स्टार एक 9 7 स्टार, त्या हॉटेला वयच्यान तो ते ती आमची जमीन नुस्त्याकारांची नुस्त्या मारपाची तो पार्लायज करूं शकता आनी ते ट्युरिजम एक्टिविटीज करपाक सोदता. तेणें आमकां जाबाब दिवचो आनी आमी ताका मिटींग आपयल्या आनी तेणें आमकां फिशरी डिपार्टमेंटान सांगलां कुशल साहेब घेता तेको मिटींग घेता आनी मिटींग घेवन मागीर तो पब्लीश करतलो. तेज्यान आयडेंटिफाय करपाक जायना कारंजाली म्हूण तें कितें कारंजाली म्हूण तें गांव आनी कारंजाली दयर आहा तो अरेबियन सी आख्खी जे नुस्त्याक पळय खंयच्या भोंवता आख्या दर्यांत आनी नुस्त्याक कोणाक जर मेळटा तेजे झाडां घालपाक तें हुंयसोन येता आनी हुंयसोन मेळटा. पूण तेणें पॉयंट करपाक जायना. कारंजाली वास्को वयता, बेतूल वयता, कलांगूट वयता, आख्या आमगे कोस्टलाक तें नुस्त्याक भोंवता. जेन्ना तें कोस्टल आमगे खूंय पावता थिंगा तो फिशरमॅन धरता. पूण तेणें तेणें पॉयंट केला ती व्हडली चूक आहा आनी आमी गरज पडल्यार आमी हायकोर्ट पिटिशन करतले, क्रिमिनल केस घातले तेजेर. लोक मागीर तेंगेले नुस्त्यान जाता खंयचे नुस्त्याक कारंजाली म्हणल्यार लोक घेयना म्हणून तांकां सद्या ते पोटा मेळ्ळे ते इतल्या जाणांचे तेणें पोट मारलें. म्हणटच ते म्हाका तेणें गेला तेणें आमकां माफी मागपाक जाय आनी तेणें सांगपाक जाय हो रिपोर्ट आपूण केला तो फॉल्स केलो म्हणून, ना जाल्यार आमी उगड रावपाचें गोंयभर चळवळ करतली. कारंजाले पळय कोणाक सांगनासतना ते जाणा आसतना फिशींग आमची एरिया आहा तेणी एक एका दिसान न्हू विदीन 2 दोनूच वरांनी तो टावर घालून ते पावले. आतां एका माय पाय कोण ना. फिशरी कडेन विचारीत जाल्यार फिशर म्हणटा आपूण नको, डिस्ट्रिक्ट विचारीत जाल्यार डिस्ट्रिक्ट म्हणटा आपूण हो टावर कोणें घाले, आतंकवादी येयले गोंया, आतंकवादी येयले आनी तो थिंगा टावर घालो. ते फिशरमॅनाक तुमी कित्याक सतायता? कारंजाले फिशरमॅनाक तुमी कित्याक सतायता? पोत्ते पोत्ते तुमी आमचेर बोगलाणे घालता मरे आनी आमकां बगर बगर हिंगा येवचें पडटा मरे. ह्या लोकांनी आतां कितें करपाचें? ह्या लोकांनी कितें करपाचें तुमी सांगपाचें आमकां, गव्हर्मेंटान सांगपाचें ह्या लोकांनी कितें करपाचें. काम करता तेका तुमी काम करूंक दिना आनी कितें करतले? गोंय पोट पडटले. Bureau report, Gomantak TV. Porvorim Khapreshwar देवळा कडल्या रस्त्याची दुरुस्ती कामाक 2 ते 3 दिसां भितर सुरवात करतले अशें आश्वासन भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामतीन दिलें. रस्तो दुरुस्त करचो म्हणून संबंदीत अधिकाऱ्याक सुचोवणी दिल्ली, मात आजून मेरेन रस्तो दुरुस्त जावंक नाशिल्ल्यान मंत्री रोहन खंवटेन अभियंत्याचेर खापर फोडले. भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हाणें पर्वरे खाप्रेश्वर देवळा कडल्या रस्त्याची पळोवणी करून तो दुरुस्त करपाक सांगिल्लो, मात अजून मेरेन थंय कांयच हालचाली जाल्ल्यो दिश्टी पडनात. पूण अभियंत्याक कांयच पडिल्लें ना जाल्यार इंजिनियराची कात पातळ करची पडटली. ही फकाणां चल्ल्या काय कितें? 2 ते 3 दिसां भितर रस्तो दुरुस्त करपाक सुरवात केलो ना जाल्यार पर्वरकार रस्त्यार देंवतले अशें थळावो आमदार आनी मंत्री रोहन खंवटेन सांगलें. मजगती कांय कारणांक लागून रस्तो दुरुस्त करपाक कळाव जालो. रस्त्याच्या दुरुस्ती कामाक 2 ते 3 दिसां भितर सुरवात करतले अशें आश्वासन पीडब्ल्यूडी मंत्री दिगंबर कामत हाणें दिलें. That I cannot comment. It is a PW department. But I am fully, I got cooperation from Digambar Kamat, who had given clear instruction. Second time सांगतकूच ताणें डायरेक्शन दिल्लें तें जावन समज इंजिनियर कात इतली दाट आसा, कात ताणें पातळ करचें पडटलें तांची. हे फकाणां जाल्या. बारीक लोकांक खंय त्रास जाता समज इंजिनियरांक कळना आनी they are only in interested. आमकांय ब्रीज फ्लायओवर बेगीन कंप्लीट जाल्लो, but not at the cost of the common commuters. तुमी ट्रॅफिक डायवर्ट करपाक थोडे स्टॉप केले, आमी ते कॉपरेट जाले. 2 तारखेच्यान तुमी सगळें बंद करता, आमी म्हणलें 8 दिसान रिव्यू करूया, बरें आसा. पूण रस्ते तुमी डायवर्ट करता आसतना जो 4 म्हयने मंत्री सांगता, पीडब्ल्यूडी मंत्री सांगता, एक्स चीफ मिनिस्टर सांगता, आनी तुमी अजून इतल्या लायटली समज घेता आनी कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन काम करूंक शकना. I think there something seriously wrong आनी that has to be addressed. आजूय मागतलो हांव आमच्या पीडब्ल्यूडी मिनिस्टरा कडेन एक करपाक, आनी ते इंजिनियर तांचे आयकना जाल्यार आमीच रस्त्यार देंवतले. डायरेक्शन दिल्लें आसा करपा खातीर बॅच मिक्स प्लान थंय रेडी ना म्हणून तांचें उरलें. आज तांकां सांगलां हांवें, बॅच मिक्स प्लान ना जाल्यार ड्रम मिक्स कोणाचो आसा तो घे आनी कंप्लीट कर. पूण मिनिस्टर अलेज करता की इंजिनियर मिनिस्टराचे सुद्दां आयकना खंय. टॅक्निकल डिफिकल्टीज खूब कितें कितें आसता. जातले 2-3 दिसांनी. Okay. Bureau report, Gomantak TV. 1 जानेवारी ते 31 डिसेंबर 2025 ह्या वर्सा दक्षिण गोंयांत वट्ट 1236 अपघात नोंद जाल्यात. 2024 परस 2025 दक्षिण गोंयांत रस्ते अपघातात 5% उणाव जाला. फोंडें आनी वास्को ट्रॅफिक सेलांत सगळ्यांत चड अपघातांची नोंद जाल्या अशी म्हायती येरादारी पुलीस उपअधिक्षक राजेंद्र प्रभुदेसायान दिली. फाटल्या कांय वर्सांत राज्यांत रस्ते अपघाताच्यो घडणुको घडत आसा. 1 जानेवारी ते 31 डिसेंबर 2025 ह्या वर्सा दक्षिण गोंयांत वट्ट 1236 अपघात नोंद जाल्यात. मात 2024 परस 2025 दक्षिण गोंयांत रस्ते अपघात 5% कमी जाल्या. 2024 अपघाताचो आंकडो 1301 असो आशिल्लो. तशेंच 2025 122 जीवघेणे अपघात जाले. 2024 139 जाणांक मरण आयिल्लें जाल्यार 2025 128 जाणांक अपघातात मरण आयिल्ल्याचें कळटा. फोंडें आनी वास्को ट्रॅफिक सेलांत चड अपघातांची नोंद जाल्या, जाल्यार दाबोळे सगळ्यांत कमी. अपघात कमी जाले मात गंभीर जखमीच्या आंकड्यांत वाड जाल्या. ताका लागून रस्तो सुरक्षेचे उपाय गरजेचे आशिल्ल्याचें येरादारी पुलीस उपअधिक्षक राजेंद्र प्रभुदेसाय सांगता. सावथ गोवाक आमकां लास्ट इयर आमी सगळे जे मोटर व्हेकल एक्सिडंट आहा ते आमी -5% जाल्या, मायनस जाल्या. सो टोटल आमकां 1236 एक्सिडंट जाले आनी 24 आमकां 1301 आशिल्लो. तातूंतले फेटल एक्सिडंट आसा पळय ते 122 जाले पुरो, ते -5.4% कंपेर्ड टू 2024. आनी तशेंच फेटालिटी म्हळ्यार जे फेटल एक्सिडंटाक जे लोक मेल्या म्हळ्यार फेटालिटी आसा ते लास्ट इयर आमी 128 आसा, 2024 139 आशिल्ले. सो 11 फेटालिटी कमी जाल्या आमच्यो आनी 8% म्हणजे 7.9% आमी फेटालिटी देंवपाक सक्सेसफूल जाल्या. पण ग्रिवियस हर्ट आहा जे तुमकां दुखापत जाता म्हळ्यार फ्रॅक्चर ऑर सिरियस इंजुरी जाता ते आमचे +3% वाडल्या, 6 नंबरान वाडल्या. पूण फेटालिटीज आमच्यो कंट्रोल जाल्या ह्या वर्सा. सो आमचे नेक्स्ट इयर टार्गेट आसतलें ह्यो फेटालिटी आनीकय आनी हाच्या परस एक 10% तरी कमी करपाच्यो. सो आमकां मोस्ट चड आमकां खंय फेटालिटी वाडल्या त्या वर्सा कंपेर्ड टू 2024 पुलीस स्टेशन म्हळ्यार आमचे traffic cell Vasco under Verna पडटा, मर्मगांव पडटा आनी वास्को पडटा. थंय आमकां वेर्णा पुलीस स्टेशन ज्युरिडिक्शनाक 2 वाडल्यो, मार्मागोवा 6 वाडले आनी वास्को 6 वाडले. म्हळ्यार ह्या वास्को ट्रॅफिक सेला अंडर आमकां 14 फेटालिटी म्हणून वाडल्यो. तशेंच फोंडा आमकां फोंडा पुलीस स्टेशन ज्युरिडिक्शन आहा पळय, it comes under traffic cell Ponda, थंय 4 वाडले फेटालिटी. आनी मार्दोळ तेंय बी फोंडा अंडरच पडटा, नवें पुलीस स्टेशन जालें आमचें मार्दोळ, थंय 2 वाडले. सो ह्यो आमच्यो ह्या वर्साक ह्या पुलीस स्टेशन ज्युरिडिक्शनाक वाडल्या फेटालिटी. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर गौरांग प्रभू मळकर्णेकर. मडगांव वाठारांत लायटीच्या खांब्यांचेर आशिल्ल्या इंटरनेट केबल्सांचेर वीज खात्यान कारवाय करपाक सुरवात केल्या. जिल्लो अधिकाऱ्यांनी आदेश दिल्या उपरांत आमी ही कारवाय केल्ल्याचें वीज खात्याचो कार्यकारी अभियंतो काशीनाथ शेटयेन सांगलें. परवानगी घेयनासतना खांब्याचेर आशिल्ले सगळे केबल्स काडपाचे आदेश न्यायालयान दिल्यात. वीज खात्याच्या खांब्याचो वापर करून इंटरनेट केबल्सांची सेवा पुरोवपी कंपन्यां कडल्यान खात्याक कसलोच महसूल मेळना. ह्या विशीं मडगांव पुलिशेंत कागाळ नोंद करतलो अशें शेटयेन सांगलें. कलेक्टरान ऑर्डर इश्यू केल्या की कोणाक तरी प्रॉब्लम जालो म्हणून, आनी काल आमचो डेप्युटी डायरेक्टर केबलाक लागून पडलो म्हणून that is ते. आनी हे 3 केबला वयर सगळे अंडरग्रावंड केला, 3 केबला वयर आनी 1 रुपया भरूंक ना आमकां, कोणेच पयशे भरूंक ना, सगळे इल्लिगली चडटात आनी करतात. आतां we register N FIR. आतां मडगांव पुलीस स्टेशनार आमी बरयतले, एफआयआर दितले. कोण आतां परतो चडलो जाल्यार ताका भितर उडोवपाक. पूण इल्लिगली एका कोणाकूच येना, खंयचोच केबल तूं वळखून दाखय मा, हितून कोणाचो केबल तूं वळखता जाल्यार पळय, केबल आसा कोणाचो केबल वळखता, कितें नांव खंयचो केबल वळखता, इतले केबल आसा हितून एक सगळें एकूच टायपचो केबल हे तूं वळखता जाल्यार सांग म्हाका. हे कसले इंटरनेट केबल? हे सगळे इंटरनेट केबल. एका कोणाक वळखता जाल्यार दाखय तूं. ब्रेक फुल गोवा चलतली आतां? एंटायर गोवा चलतली? एंटायर गोवा करतले आमी. म्हणजे एक एके कडेन जसो टायम मेळटा तसो करता. हांव करूंक जाय हरशीं ते डिपार्टमेंट, बाकीच्यांनी करूंक जाय, ते करना म्हणून म्हाका करचें कित्याक म्हाका स्टेबिलिटी लागता. हे 4 नटांचेर आहा, एका 3ूच परमिशनान 3 आहात केबल उबारपाक, पूण आजून पर्यंत परमिशन कोण घेना आनी हप्त्याक कोण खाता आनी कितें करतात काय म्हाका खबर ना. म्हाका फोन येतात हे कडले ते केले, हांव कितें करपाक. काल आमचो डेप्युटी डायरेक्टर पडलो. सो it is rich. हे पळय कशेंय केबल सोडटा रस्त्यार आनी गॅरंटी कोण घेना. संजीवनी सहकारी साकर कारखान्या बाबतीत सरकार योग्य निर्णय घेयनाशिल्ल्यान ऊस उत्पादकांनी नाराजी उक्तायल्या. ऊस उत्पादकां खातीर एक येवजण सुरू केल्ली ती परत सुरू करची. सरकार जर आमची दखल घेना जाल्यार शेतकी संचालकाच्या सामकार वचून उपोशणाक बसतले अशी शिटकावणी गोमंतक ऊस उत्पादक संघटनेच्या वांगड्यांनी दिल्या. ऊसाची लागवड करची काय ना ते मुख्यमंत्र्यान सांगचे. शेतकी संचालकाक 7 दिसाचो अल्टिमेटम दिला. आमचो जो ऊस अंदू आसा तो आमी कितें करपाचो ह्या बद्दल आमी सरकारा कडेन गेल्ले तेन्ना सरकारान एक तेंच्यानी निवेदन काडलें, ऊस मारा आनी हाडून घाला हांगासर म्हणून, आनी आमी पयशे दितले काट्यार, ते आमकां मान्य ना. परत मिटींग आपोवन आमी परत एक लेटर आमी डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चराक ताका आमी दिल्ले 29/10/2025 ह्या तारखेर आमचे पदाधिकारी वचून मेळ्ळे ताका आनी हेजें उत्तर आमकां रोखडें दिवचें म्हणून सांगलें. तेन्ना डायरेक्टरान सांगलें आपूण रोखडें उत्तर दिता म्हणून. एका ह्या गोश्टीक जाली 3 म्हयने, म्हणटकूच 3 म्हयने आजून उत्तर आमकां ना, परत आमकां परत आपोवपूय ना. म्हणटकूच आतां कितें करचें? तेंच्यांनी मदींच खंय कॉन्ट्रेक्टर घेतलो आनी ऊस लावपाक, ऊस मारपाक स्टार्ट केलो. आमकां काय खबर ना, संघटनेक काय खबर ना. सरकारान सांगलें आपूण सगळी जबाबदारी घेता म्हणटली, आमकां सांगलें सगळी, पूण तें आजून जावना. आमचो एक आसतलो तो आतां आमचो जो ऊस ह्या वर्सा जो ऊस आसा तो गोवोरमेंटाक व्हरता म्हणटलो, तो कितें जाला आतां शेतकऱ्यांचो अर्दो येला अर्दो व्हरना, तो कंप्लीट व्हरतलो काय ना, तो व्हरपाक जाय अशी आमची संघटनेची मागणी आसा. जर व्हरना जाल्यार टोटल फार्मरान गेल्या वर्सा पयशे दिल्ले जी स्कीम आसली ती लागू करून ह्या वर्सा आमकां ते दिवचे, हो आमचो मेन डिमांड. दुसरो हय, दुसरो फॅक्टरी आमकां चालू जावंक जाय, जर चालू करीत ना तुमी जाल्यार आमकां तें सांगचें, हो आमचो मेन डिमांड. आनी ऊस समज जर मुखार लायतले जाल्यारूय तुमकां नोटिफिकेशन, हय, आनी ते ऊस लायतले जाल्यार आमकां नोटिफिकेशन बेगीच्या बेगीन काडून दिवंक जाय. एक्चुअली टायम जाला तरी मात बेगीच्या बेगीन नोटिफिकेशन काडून दिवंक जाय. कित्याक आमकां बी ना, बियां हाडून भायलें हाडचें पडटलें, हाडटलो ट्रान्सपोर्टेशन आसा, खूब कटकटी आसा, उदक ना, साळावले उदक सुकता, न्हंयो सुकता, खूब भानगडी आसा. कितले टायम दितले सरकाराक? एक 7 दिसां अल्टिमेटम. एक 7 दिसां दितले आमी तांकां. 7 दीस म्हणजे डेट बी मागीर तुमगेली कशी कितें? मागीर डेट थरयतले आमी. कितले सुमार शेतकार तुमी थंय बसपाची तयारी? आमी जी संघटनाची कमिटी म्हणून जी आहा पळय त्याच बसतले. कमिटी बसतले. मागीर तेच्या नंतर मागीर फुडें डिसिजन घेतले. पणजे बसतले? हय, पणजे बसतले. पणजे खंय बसतले? पणजे डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर टोका करंजळे. एक आमकां कितें सांग, आमच्या शेतकऱ्यांक आमकां कशें जगपाक जाय. ही फॅक्टरी बंद केली ही मोठी चूक ही सरकाराची. एक फॅक्टरी भाऊसाहेब बांदोडकर बांदलेली फॅक्टरी ही चलोवंक जर जायना जाल्यार आनी कितें उरलां? हितून आमी कोणा आमी पॉलिटिकल कोण घेवना, आमी पॉलिटिकल भितर नाकाच म्हणटा. आमी मेन शेतकरी एकजुटीन वयतले. 3290 रुपयान तांकां तो इतलो पयसुल्ल्यान मारून हाडून तांकां तें परवडना म्हणून तेणें सरकारान जो ऊस आसा कोणा शिल्लक तो सरकारान मारचो. आनी जेन्ना पयलीं तांकां 5 वर्सां तांकां स्कीम चालू केल्ली 2200 रुपया प्रमाणे जे तांकां एकरी प्रमाणान पयशे मेळटाले ती स्कीम ह्या वर्सा एक परत चालू करची, लॅप जाल्ली आहा तेंची ती, पूण ह्या वर्सा परत चालू करची अशी तेंच्यांनी सांगलें आसा. ना सरकार जर कांय चिंता करिना आमची कांय ना जाल्यार जो संबंदीत डायरेक्टर आसा, एग्रीकल्चर डायरेक्टर, तेजे फुड्यान ते वचोन आमी जे ऊस उत्पादक कमिटी आसा थंय आमी उपोशणाक बसतले म्हणून सांगलेलें आसा. जर तर आमची कांय दखल घेयना आमी थंय येवन उपोशणाक बसतले अशें तेणी पत्रकार परिशदेन सांगलेलें आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर धारबांदोडच्यान एकनाथ खेडेकर. हे आशिल्लें गोमंतक टुडे हे बुलेटीन. मेळया गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.